प्रेज द लॉर्ड. महिमा तुका देवा बापाक, महिमा तुका जेजू क्रिस्ताक, महिमा तुका पवित्रत्म्याक, महिमा तुका त्रियेका देवा. हांव पयल्यान पयलें देवाक अर्घां दितां. आज ही म्हजी तिसरी वस्ती रेतीर जाल्ले उपरांत ताणें म्हाका साक्ष दिवच्याक हांगा उबें केल्ल्या खातीर आनी हो अवकाश म्हाका ताणें फोव केल्ल्या खातीर. कीर्तन 84:4 अशें म्हणटा, निरंतर तुजी स्तुती करून तुज्या घरांत रावतात तीं बागी. आनी 84:10 म्हणटा, तुज्या अंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडे काडच्या 1000 दिसांपरस चड बरो. म्हाका देवान आज मुसोर हे 10 दीस म्हाका निरंतरी हांगा स्तुती करूंक, हांगा ताचें आराधन करूंक आनी ताचें उतर आयकूंक म्हाका हांगा फोव केल्ल्या खातीर हांव काळजांत रावन अर्घां दितां. हांगा रावचे 10 दीस ते व्हडले न्ही, देवाचें उतर आयकून ते आमचें कणकाण घेवच्या खातीर ताणें म्हाका हे अवकाश फोव केलो, त्या खातीर हांव ताका काळजांत रावन अर्घां दितां. कीर्तन 23:2-3 अशें म्हणटा, 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता, शांत उदका लागीं तो म्हाका आवडटा. हांगा हांव 5 दीस वस्तेरे तेरेक रावल्लीं. एकदम शांत म्हूण सांगल्यार एकदम शांत जावन बरी करून म्हाका वस्तेरे तेरे करूंक फावो जालें. म्हाका म्हज्या चेडवान घरा तावन येताना सांगिल्लें, म्हाका कशें तूं मोबायल घरा सोडून वस म्हणटा ही वस्तेरे तेरी करताना, तशें तुवेंय मोबायल घरा सोडून वसो जे आनी बऱ्या भशेन तुवें वस्तेरे तेरी करीत जे हे पटी म्हूण सांगून. तशें हांव मोबायल हाडिल्ली जाल्यार हांगा बेजमेंटान हांव रावल्लीं, ताका रेंज आनी पुरो कांय नातिल्लें आनी कोणाकी फोन करूं ना. काल सकाळीं देवाचें उतर धाडूंक पुरतें मात्र हांव एक मोबायल यूज केल्लें, ते गेटी भायर येवन हांवें केदाळे मोबायल यूज करूं ना. आनी पयले दिसा पाद्रेबाब आमकां सांगतात, तुमची वस्तेरे तेरी बरी जाय जे जाल्यार देवाचें उतर तुमचें तें उरो जें जाल्यार तुमचें उलोवणें उणें जायचें. कितलें तुमी उणें उलयता गरजे पुरतें मात उलयचें, ताच्या किसड उलोवचें न्ही, तें उलयल्यार मात्र देवाचें उतर तुमचे भितर उरतलें म्हूण सांगून. तशें हे पटी 5-6 दीस म्हाका हो एक अवकाश देवान फोव केलो ताचें उतर म्हजे तें खाण घेवच्याक, त्या खातीर हांव देवाक काळजांत रावन अर्घां दितां. आनी पयले दिसा देवाचें उतर जावन आसा सत, ह्या विशयाचेर पाद्रेबान हें दिताना शिकोवण दिताना म्हाका ती शिकोवण जाल्ली तुकळोना. एक म्हाका 10 मिनटां भितर हांवें शिकोवण पाद्रेबान मुख दिताना हांवें चिंतलें कालें जालें हें खंय भलायकी खंय हें जाली गी देखून खंय रावयलें गी पाद्रेबान म्हूण सांगून चिंतलें. पळयताना वरां पळयताना टायम जाल्लो मागीर तितलें बरें म्हाका फुडले पयले दिसा तावनूत म्हाका बरें लागलें. ससनाक बाळचें देवाचें उतर आनी तें उतर म्हजे कणखाण गेल्ल्याक म्हजे कण देवान म्हाका दिल्ल्याक हांव काळजांत रावन अर्घां दितां. जेरेमिया प्रवादी अशें म्हणटा 17:10, हांव सरस परो हर एक मनशाक ताचे सालीक आनी ताचे कारणेक फावो ती मजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परिक्षा करता आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता. म्हण्यो 28:13 म्हणटा, जो आपली पातकां लिपयता ताका सूख मेळना, पूण जो ती उसारता आनी सांडता ताका दया लाबता. वय पयल्या दिसात म्हाका येवच्या पयल्यांत ती एक हांव म्हळ्यार शुक्रार सोमवाराचें येता हांगा शिकोवण आयकून म्हज्या मनांत एक भोगोन आहलें. इतलें 6.5 वर्सां धांवन आमच्या जिवितांत ल्हान व्हड सुखी गुप्ती आनी लिप्ती पाद्रेबान सांगले बरी सगळ्यांच्योय जातात ते एक म्हाका एक उक्त्यान एक आराधना वेळार सक्रामेंता मुखार सांगत जे म्हजे दूख भायर गेले जे म्हूण सांगून म्हाका आशा आसली. पयल्या दिसात म्हाका ते देवान धैर्य दिलें आनी इतलें म्हाका हळू केलें की त्या हाच्या उपरांत हिलिंग प्रेयरा उपरांत तर म्हाका मस्त म्हजें मन जडायत मात्या वयली देंवली म्हूण सांगून म्हणले बरी म्हाका जालें. हांव पयले वस्तेरे तरेक आयिल्लीं, पयले वस्तेरे तरेक आयिल्लीं फाटी मागीर संवसारी जिविता गेलीं, दुसऱ्या वस्तेरे तरेक आयिल्लीं हांगा सेवेक लागलीं, तशें जाल्यार म्हाका हांगा येवन साक्ष दिवंक म्हाका धैर्य मेळोना. हांव 7वेंत आसतना स्टेजीक गेल्लीं एक जेजू शतपतीच्या साकरा बरो करता म्हणल्यार नाटका वयर एक नाटक करूंक हांव ड्रामा नखरे गरजींत आहलो ताचे खातीर गेल्लीं. ताच्या उपरांत हांव स्टेजीक केद्दाळेय वयर वसोना, ना हांवें डॅन्स करूं ना, ना हांव मायका मुखार उबें रावन उलोवना. इज्रायल 9 वर्सां आहलीं जाल्यार केद्दाळेय हांवें एक खंयचेय डॅन्स ट्रिपाक वयतलीं जाल्यार डॅन्स करचें खंयचेय नातिल्लें. लेकीन हांगा दुसरी वस्तरे तरी जाल्ले उपरांत म्हज्या स्टेजी वयर वचें बे म्हाका वसोनातलें. लेकीन देवान म्हाका ताच्या उपरांत कुडीची भलायकी, हांव केदाळे आशेवं नातलीं लेकीन म्हाका तें एक साक्ष दिवच्या खातीर कुडीची भलायकी दिवन पयली साक्ष दिवंक म्हाका ताणें फावो केलें.
ही आता म्हजे तिसरे अवस्थेरेची साक्ष ताचे उपरांत तिसरे पडची. सिराक 21:1 अशें म्हणटा, म्हज्या पुता तुवें पातक केलां जाल्यार परतून तशें करिनाका आनी तुज्या आदल्या पातकाचें बोक्साणें माग. वय हांवें तें हें केल्ले उपरांत म्हाका मोस्तू म्हळ्यार मोस्तू समाधान भोगलें. आनी हांगा पयल्ले दीस हांव न्हू 5 दिसा मुसोरच्या रे तेरेन ती कशी ती शिकोण हरियेका ब्रदरांची जावं दी पाद्रेबाची जावं दी हरियेक शिकोण न्हू हे पटीन कशी जाल्या म्हूण सांगू न्हू म्हाका कळोंकूत ना तितली बरी वस्तेरे तरी जाली. आनी आमकां हो एकच वस्तेरे तरेन अवकास मेळचो आमचें कितें आसा तें भायर काडन हे बरें भरच्या खातीर आनी देवाचें उतर आमचे कन काण घेवच्या खातीर एकच अवकास हो मेळचो. आनी ब्रदर स्टॅनीन सांगिल्ले बरी हांवें पयल्यांत हांगा वस्तेरे तरी येताना पयल्यांत हांवें डिसायड केलें केदाळे आमी खंयचेंय काम करतना येंत लास्ट आनी मुखार आमकां अवकास मेळटा की ना गी म्हूण सांगून गोत्तू ना. मेळ्ळ्यार देवा कर गा मेळटा की ना म्हूण गोत्तू ना. हांवें पयलें येताना हित म्हजी लास्ट हरियेक घडी म्हजी लास्ट ताचो फायदो हांवें जोडिचे म्हूण सांगून हरियेक घडये 5 दिसांचे ह्या रे तरेंत म्हाका देवाचें उतर म्हजे कन काण गेल्ल्या काण गेल्ल्यान म्हाका मस्तू म्हूण सांगल्यार मस्तू बरेंपण लाभलें. आनी काल हांवें पाद्र्या भाडें सांगिल्लें आज हांव साक्ष दिता म्हूण सांगू न्हू. काल हांगा तावन वेता म्हणसर पुरो सोमा आसलें घरा गेल्ले उपरांत म्हाका मस्तू प्रॉब्लेम आयली. हांगाय आतां सकाळीं हांव शिकोण बसुल्लें दळांनी पुरा गोत्तू ना मोतीक समाधान ना आनी कालें कालें जातालें शिकोण आयकूंक जावना म्हाका आज. लेकीन हांवें चिंतलें हरये पटी म्हाका साक्ष दिताना हांवें पयलें चिंतल्यार तशेंच जाता म्हूण सांगून लेकीन पुरा मजा आयिल्ले हे तळमळे पुरा हें कर न्हू देवान म्हाका साक्ष दिवंक उबें केलें त्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता. फिलिपी घरांचें पत्र 4:4 अशें म्हणटा, समया तेय संतोश पावा सदांच संतोश पावा. देखून हांव देवा काळजांत हांव अर्गां दिता ताचें उतर म्हज्या भितर ताणें जागयल्ल्या खातीर आनी म्हजी जिणी बदलूंक म्हाका ह्यो एक अवकास फावो करन सगळी म्हजी जिणी बदलिल्ल्याक ताणें हांव देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेसू, पगलाप तुका जेसू, महिमा तुका जेसू.